आयच्या दिसाक हांगासर उबो रावन परगट करूंक की आमच्या कुट्टरी मतदारसंघात सरकारा उद्देशी गव्हर्नमेंट गोवा उद्देशी जायतो बरो वावर जाल्लो आसा आनी सुरू जावचो आसा. आयज ह्या व्हडल्या दबाशाक इट्स अ ग्रँड इव्हेंट जे दिसाक वर्च्युअल इनॉग्रेशन आसतली जायत्या प्रोजेक्टाचे जे कंप्लीट जाल्यात आनी वर्च्युअल स्टोन फाउंडेशन स्टोन लेईंग सेरेमनी आसतली जंय आमी म्हणटात बुनादीचो फातर फाउंडेशन स्टोन घालतात ते सगळे वेगवेगळ्या प्रोजेक्टाचे ह्याच जाग्यार जातले. तुमकां येवकार आनी एकदा गव्हर्नमेंट ऑफ गोवाच्या नांवान तशेंच ऑफिस ऑफ द एमएलए कुट्टोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी श्री आदर्श रेजिनाल्डो लॉरेन्सो आनी ताच्या स्टाफाच्या नांवान आयचो कार्यक्रम जावन बरो वावर केल्लो आसा. कांय वर्सां फाटीं तो आमी हांगासर पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन केलां आनी तयार चालू आसतले. आमच्या मानस सोयऱ्यांचो आमी येवकार करतल्यो वेलकम स्पीच मागीर आमची पारंपारीक दिवली पेटोवन घेतल्यात आमच्या मानस सोयऱ्यांच्या हातींतल्यान. आमच्या मानस सोयऱ्यांक आमी फुलांचो भेट दिवन तांचो येवकार करतल्यो. उपरांत आमच्या मानस उलयतलेत. मागीर आमची सगळी वर्च्युअल फाउंडेशन स्टोन लेईंग सेरेमनी आनी इनॉग्रेशन सेरेमनी आसतली. आनी आयज खास करून आमचो एमएलए कुशलकायेन जे वेगवेगळे आमचे सरकारी विभाग आसात डिपार्टमेंट आसात तातूंतले आमचे स्टाफ बरे वावर करतात ताचो तो सत्कार करतलो आनी उपरांत आमची दिनवासाची उतरां. तर सुरवातेक मागता आमच्या ऑफिस स्टाफ बाब अग्नेलो आझवेदो आनीक बाब ऑस्वर्ड हाच्या जाग्यार मागता आमच्या मानसांक माचेर हाडून तांकां बसका दिवंक. Requesting Akhil Azaved to kindly escort Honorable Minister for WRD Shri Subhash Shirkar to the dais. मागता सगळ्यांनी वडल्या ताडे मारून बाब सुभाष शिवडकर आमचे मध्ये येवकार दिवंक. मागता ऑस्वर्ड पॅरंट्सा लागीं ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर टुरिझम श्री रोहन गावडे एस्कॉर्ट करून मातशें ताका बसका दिवंक. मागता सगळ्या लागीं श्री रोहन गावडे ताल्यांनी आमच्या मध्ये येवकार दिवपाक. तसोच मागता ऑस्वर्डा लागीं श्री गोविंद गावडे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर स्पोर्ट्स ताका मातशें बसका दिवंक. मागता चार्टन लागीं आमचो एमएलए श्री आदर्श रेजिनाल्डो लॉरेन्सो हाका येवकार दिवंक. मागता ऑस्वर्डा लागीं Director General of Police, IPS, Government of Goa, State of Goa, Shri Alok Kumarak माचेर येवकार दिवंक. मागता समेस्ता लागीं श्री आदर्श कुमाराक ताणें येवकार दिवपाक. Director General of Police, Government of Goa. मागता Akhil Azaved लागीं Honorable Minister for Law and Judiciary Shri Adesha Singharak येवकार दिवन ताका मातशें बसका दिवपाक. मागता समेस्ता लागीं श्री आदर्श सिंगाराक ताणें येवकार दिवपाक. At the same time, we acknowledge the presence of different department, government functionaries and officers. So, Magna Akhil Azaved लागीं Anand Vas, Honorable MLA for Kottali constituency ताका येवकार दिवन मातशें बसका दिवंक. Magna समेस्ता लागीं Anand Vasak येवकार दिवपाक फायनली. And let us all, one go, put our hands together for everyone present here. Come on, let me have loud possible.
मच. देव बरें करूं. कसलेंय फोक सॉंग सुरू करतलो जाल्यार गरज एक बरी वजनादीक येवकाराची उतरां. आनी आयच्या ह्या फोक सॉंगाक ह्या व्हडल्या इव्हेंटाक हे येवकाराची उतरां दिवंक म्हाका प्रशांत बोगदा आपोवपाक एक आमचो कुडतरकार जायतीं वर्सां आमचे MLA श्री आर शिवचंद्र लॉरेन्सो बरोबर आसा वावुरता आनी ताका पळयता तो ताचें काम कशें करता तो मागतलो पिलार मिनिल्स लागीं दोन येवकाराची उतरां उलोवपाक. प्लीज पुट हॅन्ड्स टुगेदर टू वेलकम पिलार मिनिल्स. सवेस्तान कुट्टोरी कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या नांवान आमच्या MLAच्या नांवान सगळ्यांक हांव उंदीत परबी दिता. तसो म्हजो व्हड येवकार कित्याक आमचे एकूच उल्याक फोनाचेर इतलो जमो जालो म्हूण मोग दाखयता म्हूण. कित्याक आमचो MLA सदांच कसलेच गरज तशें वायट तशें बरें पावला आनी त्याच पासत लोक ताका मोगान सारके आवडटा. देखून तुम्ही आयले म्हूण आनी इतले आमी आमच्या इल्ले वर्च्युअल इनॉग्रेशन इल्लो प्रोग्रेस केन्नाच जावंक ना आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत. फकत रिजनलाची कापोसतात आनी ताचो मोग लव इज व्हेरी इम्पॉर्टंट इन लायफ. तो कोण दुयेंत जाल्यार कॅन्सर हें तें हांवूच बुजवाशीन आमी कोणाकूच पावता हॉस्पिटलांत वता दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांवें रिजनलान केलां आनी म्हाका खात्री आहा केन्नाय इलेक्शन येवंक वचो शो शूड गो ऑन रिजनल येतलोच करतोय हे म्हणून. आनी सगळ्यांक आमचो हे मिनिस्टर DIG स्पेशली आयले म्हूण देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमचो टायम वेस्ट करून आयले म्हूण कुट्टोरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोक आनी सगळो साबार तशे VIP आयले म्हूण देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी आतां कॉमेस करता. देव बरें करूं. World Third Sound Papita Minis. Let me head lovely for him once again. आयच्या दिसाची वर्चुअल फाउंडेशन स्टोन लिंक सेरेमनीत कार्यक्रम आसतलो ते बोरी. न्यू अपग्रेडेड प्रायमरी हेल्थ सेंटर एट कुट्टोरी, Maina Kutturi police station at Sosro Raya, underground power cabling and installation of new power transformers, replacement of old water pipelines with new pipes, inauguration of upgraded gym at DYSA ground Kutturi, hot mixing and repairs to roads, WRD works and soil conservation works, Kamuli Band, upgradation of the Kutturi and Maina football grounds, proposed high mast lights across the constituency, agriculture machinery, physiotherapy clinic at CSC Center Kutturi. तरी आयज बऱ्या वावराक आमी सुरू करूया. ही पारंपरीक दिवली पेटोवन आमच्या भोव मानस सोयऱ्याच्या हातींतल्यान मागता सगळ्या लागीं मातशें उबें रावचें. मोबाईल First of all, at the hands of Subhash Chatterjee, Honorable Minister for WRD. Let me lovely put your hands together, ladies and gentlemen. World Third Sound. In the meantime, a warm welcome to all the media personnel. The print and electronic media, we welcome you here for the event. Samasthantam Kayokan. At the hands of Shri Alashur Secure, Honorable Minister for Law and Judiciary, World Third Sound.
Honorable Minister for Tourism, Financial Hours Saudi. Shri Govind Gowde, Honorable Minister for Sports. Thank you for the claps. Shri Alok Kumar, Director General of Police, IPS, State of Goa. And Shri Anton was Honorable Minister, Kortali Constituency. Matulong Kunturito Sarpan Shri Alcino De Silva, Masya Yobak, Senior Voluntary Macho Amso Sarpanch, Council Sarpanch, Shri Alcino De Silva. At the hands of our Sarpanch Shri Alcino De Silva. Matulong familia Manisang to Chiboska Gyo. Fulan zauna sa kushal gaiji ani mokachi missionary. Ani fulan astana kuichi function cosplay event sobana. Ye वेळात आमकां कुशल गाय भोगता फुलांचे पुरे दिवन आमच्या भोव माणसाचो आमचे मध्ये योगदान करूंक मागता बाई फातिमा स्टिगर लागेल फुलांची भेट दिवन आमच्या माणस श्री आदेश टिकेवर ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर इनोव्हेशनचा योगदान करूंक आणि एकदा तुका योगदान सर व्हेरी गुड इव्हनिंग टू यू मागता जसीमा कॉमिशनर लागेल आमचो माणस श्री रोहन काउंटी ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर टुरिझम आता फुलांचो तुरा देवन योगदान दिवपाक Sorry. Shri Subhash Shirvatkar, Honorable Minister for WRD. Jasmina already counting till low. But because Jasmina only will give it to counting. Shri County. Thank you so much, sir. Pak Gabriel lagi makna fulaचा तुरा भेटवतात श्री गोविंद गावडे Honorable Minister for Tourism, sorry, Honorable Minister for Sports. Oila Kare Saudi, come on, keep clapping. Pak Osman Fernandez fulaचा तुरा देऊन योगा देतात. Pak Anton was Honorable MLA for Kortali Constituency. Mata Sohesa Raytani Dagayani Yoga Dipak. Shri Akabab Agna Vasavido, Fulaso Tura Divan Yoga Dita. Shri Alak Kumar, BJP State of Goa. Mata Sohesa Kaya Barbak. Baik Fatima Astimero, fulaचा तुरा भेटून योगा देता आमचा सरपंच श्री Alcino De Silva. नामदार सभेचे आमचे सरपंच गाडी बरोबर. देव बरी करू. J'aimerais être le World Minister
वेगवेगळ्या खात्याचे मदत आमच्या मध्ये आसा तर आमी सगळीं तयार आसता कितें तरी तांच्या तोंडांतल्यान बरी उतरां आयकूंक तरी आज कुशलकायेचे नादार सुरवातेक आमी सुरू करता ह्यो आमच्यो वडिलांच्यो आमच्या मंत्र्यांच्यो एमएलएच्यो स्पीचीस तांचे उलोवपाक पयले सुवातेर मागतलो बाब आंतोन वाज ऑनरेबल एमएलए कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी दोन उतरां उलोवपाक दिसता म्हाका आनी एकदां व्हडल्या ताळयो मारून ताका आनी उर्बा हाडुया आमचे मदीं सगळ्यांक बरी सांज आवडटा आयज आमचे मदीं आमच्या कोर्ताली कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे सर रिजनल हांणी आयज हो प्रोग्राम करून हाडला ताणें जायते तरेचे जे डेव्हलपमेंट आमचे कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन केले आसा ताचे वयर आयज तो हांगासर आमच्या सगळ्या लोकांक हांगासर ताणें एकठांय केले आसा आमचे मदीं आयचे आमचे गेस्ट सर रावन कावते तशेंच सर सुभाष शिरोडकर सर गोविंद गावडे सर तशेंच एलेक्स फिके सर तशेंच आमचे DGP सर कुमार रेजिनल सर सरपंच पंच आनी म्हज्या मोगाळ भाव भयणाडो पयले सुवातेर म्हाका आयज हांगासर इनवायट केलो म्हणून हांव रेजिनल सराक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी सांगपाचें म्हटल्यार हांव जाणा जेन्ना रेजिनल सर जायते कामां करता जेन्ना हांवें तेन्ना पयलेच फावट आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सींत जेन्ना आमचे शेतकार भाव भयणां आसली आनी हांव एक शेतकार आनी एक शेतकाराचो एक प्रेसिडेंट कोर्ताली कॉमर्स एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट जेन्ना मिशिनां आयलीं हावसींग मिशिनां आयलीं तेन्ना आमकां गरज पडटाली जेन्ना हावसींग मिशिनां तितलीं आसूंक ना तरी आसतना आमकां टायम दिवचो पडटा म्हाका दिसता आमकां टायम टू टायम मेळनासली तरी आसतना आमकां टायम दिवन रिजनल सर आमकां कुट्टाडे हावसींग मिशिनां धाडटालो तेन्ना हांवें चिंतलें एज अ टेनंट एसोसिएशन एज अ पंच सरपंच इतले वर्सां हांवें काम केलें ZB केलो आनी आतां MLA आसा तेन्ना हांवें चिंतलें जेन्ना रिजनल सर इतले लोकांक शेतकारांक हेल्प करता आमचे कुट्टाडच्या गांवांत आमी कित्याक शेतकारांक हेल्प करचो न्हू ताका लागून हांवेंय चिंतलें जेन्ना आमी कोर्ताली फार्मर्स क्लब घडलो आनी हो क्लबाच्या आदारान आमी जाता ते भाशेन जेन्ना आमचे रिजनल सरान हाडला तशेंच हांवेंय पावर टिलर हाडले ट्रॅक्टर हाडले हावसींग मशीन हाडले अशें करून आमच्या शेतकार भावांक हांवें हेल्प करपाक स्टार्ट केलें तेच्या उपरांत आमची शेतां आमकां शेतकारांक बरें उपेगाक पडली म्हज्या मोगाळ भाव मेळ्ळो अशेंच म्हजे लायक जाता ते भाशेन ताणें जी फेसिलिटी दिता तशीच आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांवूय आमच्या लोकांक पावयता जावं शेतकारांकूच न्हू बाकीचे जावं हॉर्समॅन म्हण आसना मोर म्हण आसना जावं आमची एम्बुलन्स म्हण आसना अशे तरेतरेची आमची बारीक बारीक जेन्ना आमी जावं जनरेटर म्हण आसना जावं हेल्थ सेंटर म्हण आमचे बेडां म्हण आसना व्हील चॅर म्हण आसा जायते तरेचे आमचे लोकांक पावचे अशें म्हणजे कोर्ताली फार्मर्स क्लबाचे आमच्या लोकांक आमी पावयता आनी आजच्या वरेन म्हाका दिसता आमी आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हजे जाता ते भाशेन आमची कामां चालू आसात आनी आमच्या जे आमचे मिनिस्टर हांगासर बसलेले ताणें म्हाका सदांच हेल्प केलो आसा येता 3 वर्सां सुमार जावपाक येयली म्हाका जाय तो म्हाका मिनिस्टरान म्हाका हेल्प केलो आसा आनी ताचे वरेनच आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायती आमची कामां जातात तशेंच म्हाका दिसता आमचो रेजिनल सर हांव जाणा जायते फावटी अशें म्हणटा चड उलयता हांव जाणा ताचें उलोवप जायते म्हत्वाचें आसा आनी तो डायरेक्ट उलयता आनी डायरेक्ट कितें आहा तें सांगता काल देखून ताका हांवें म्हजें अर्जंट काम आसलें काल देखून हांव 7 ताका उठोवन पणजे घेवन गेलो आनी तो 7 म्हाका जायते म्हाका हेल्प केलो हांव जाणा आमचे मदीं जायते आमचे जीं कामां आसा ताका कितें म्हणजे डिफिकल्टी आसा तें हांव ताका सांगता काल 7 ते म्हजे बारा फूल डे काल म्हजे बारा आसा आनी इतलेंय सांगून तुमी म्हाका हांगासर आपयले आनी म्हजी उतरां आयकली म्हणून हांव तुमकां काल जातान देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं देव बरें करूं श्री आंतोन वाज ऑनरेबल MLA फॉर कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी
जिवितांत खेळ नासतना आमच्या जिवीत ना ल्हानपणीसान आमी खेळत आसन एंड टील वी गो ओल्ड स्पोर्ट्स इज वन थिंग इट मोटिवेट्स अस कुशलकाय बघता आयच्या दिसाक आमचे मदें दोन उतरां आयकूंक ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर स्पोर्ट्स श्री गोविंद गावडे आनी एकदम मागता व्हडल्या कार्यांनी ताका आमी हांगासर येवकार दिवया आनी उर्बा हाडुया. सभागृहात उपस्थित असलेल्या सगळ्या मानेस्तांक म्हजो मायबाबाचो नमस्कार. तुमचे सगळ्यांचो आमदार आणि म्हजो लागींचो इश्ट आमदार अलेक्स बाब रेजिनाल्ड हेंच्या तकलेंतल्यान आयिल्ल्या प्रकल्पाचे आज बुनयादीचो फातर बसोवपाचो हो सुवाळो. फक्त एकूच प्रकल्प न्ही तर साबार प्रकल्पाची माळ आज कुर्तोरकाराच्या गळ्यान घालपा खातीर हो एक समारंभ जावन आसा. आणि अशाच ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित मंचाचेर उपस्थित आसात आमचे जलतोस्तर खात्याचे मंत्री आदरणीय सुभाष बाबू शिरोडकर, त्याचप्रमाणे आमचे ऑनरेबल एन्व्हायरमेंटल मिनिस्टर श्री अलेक्स सिकेराजी, म्हजो लागींचो इश्ट आनी पर्यटन खात्याचो मंत्री बाब रोहन कोटे, म्हजो दुसरो इश्ट कोलकालीचो आमदार श्री अतुलबाब वाघ, सरपंच कुर्तोरेचो आनी ज्यांच्या उतरा खातीर ज्यांच्या निमंत्रणा खातीर आमी सगळे हांगासर जमिल्ले आसात ते अलेक्स बाब रेजिनाल्ड, त्याच प्रमाणे आमचे डीजीपी श्रीमान अरुण कुमारजी, पोलीस ऑफिशियल्स, वेगवेगळ्या खात्याचे अधिकारी, सरपंच, पंच मेंबर, जिल्हा पंचायत मेंबर्स, अलेक्स बाबाचे सगळे मित्र मंडळी, त्याचे कुटुंब, जमिल्ले सगळे म्हणजे पत्रकार बंधू, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायबाबाचो नमस्कार. आज खूप अभिनंदन करता अलेक्स बाबाचे की त्यांच्या मार्गदर्शना सकल आज कुर्तोरी मतदारसंघात भितर बरीचशी विकासाची कामां आज सुरुवात जातात. आणि म्हाका दिसता एका आमदाराच्या मतदारसंघात एका बरोबर बुनयादीचो फातर बसोवपा खातीर माचेर भरपूर सगळे त्या खात्याचे मंत्री उपस्थित आसात. ह्याचे तुमकां दिसून येता की अलेक्स बाब रेजिनाल्डाक हे माचे वेळे मानिश्ट कितलो मोग करतात आणि त्यांचे उतर केन्नाच भायर मारिना. हे कोण काम करपाक शकता? कारण अलेक्स बाबाक हांव आमदार जावचे पयलीं वळखतालो. जो मनीस तुमची स्वतःची कामं करपा खातीर ह्या मतदारसंघाची कामं करपा खातीर स्वतः फायली खात्यांत मारून प्रत्येक डिपार्टमेंटाच्यो पायऱ्यो चडटा आसतना हांव पळयतालो. कारण ज्या मनशाक एका मतदारसंघ किंवा लोकांची चळवळ आसा तोच मनीस आपण आमदार किंवा आपण त्या उच्च पदाचेर पाविल्लो आसा अशें न म्हणटा आसतना लोकांचे सेवे खातीर जे करपाक जाय. कारण हांव सदांच म्हणटा निवडलेले जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जे असतात ते सदांच प्रजेचे सेवक असतात आणि हीच सेवकाची भूमिका आज अलेक्स बाब रेजिनाल्ड कायमची तुमचे खातीर सेवा दीत आसतात. आमी सदांच म्हणटात की उदरगतीच्या मळाचेर खंयचो एक प्रकल्प हाडलो म्हळ्यार ती उदरगत जावपाक शकना. हांव सदांच त्या कामा खातीर मोठे प्रोत्साहन दिता किंवा तेका मोठ्या वयले फाउंडेशन पळयता जो मनशाच्या उदरगती खातीर कसो वावरता. रस्ते व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगी बऱ्योचश्यो बांदले आनी मुखार बांदतले. पूण आज जो कष्टकरी समाज, शेतकरी समाज जेका स्किमी प्राथमीक फेरीचेर जाय हेची जाणविकाय त्या आमदाराक आसा. जर केन्ना एका वेगवेगळ्या कार्यक्रमाची ताच्या घरा कडेन वचपाची म्हाका संदी मेळटा त्या वेळाचेर ताच्या फाटल्यान जर आमी जर गेले जाल्यार सगळ्यात पयलीं आमकां दिसता जशें म्हाजे आजोबा वादन म्हणिल्ले आसात
की लोकांचे शेतकऱ्यांचो कोणो तसो ताट उबो रावपाक जाय तो केन्नाच भावपाक जायना म्हणून तांकां अवजनां पुरवपाची काम करपाक जाय तांकां जोत म्हणू नाका तांकां ट्रॅक्टर म्हणू नाका तांकां शेतां रोवपाचे रोपटे मशीन म्हणू नाका हे सगळ्याची कुयदाद आपल्या स्वतःच्या इन हाऊसान भितर तांणी तयारी केली आसा म्हणजे कुंतोळीचो शेतकार कोणाक मुखार किंवा कोणाक फोन करपाची गरज ना जशें आज आमी करतात हांव तेकाच करता किंवा बाकीचे सगळ्यांक करतात म्हणजे ताणें फक्त कुंतोळीचो विचार पळयला ना ताणें फक्त कुंतोळीचो विकास पळयला ना ताणें संपूर्ण गोंयचे हे म्हजे मतदार आसा आनी किंवा म्हजो गोंय मुखार वचपाक जाय हे निर्मळ काळजाचो मनीस म्हणून अलेक्स बाब रेजिनाल्ड अलेक्स बाब रेजिनाल्डाची तोखणाय बरेचशे जाण करतले बरेचशे जाण कोणाक माचयेर बसता ताका फुलोवपा जाता ते तोखणाय करतात हांवें जे उलयलें आसा ते प्रॅक्टिकल जे प्रत्यक्षात जे हांवें दोळ्यांनी पळयलेले आसात जे हांवें अनुभवलेले आसात ह्यो काही गोश्टी हांव सदांच म्हणटा अलेक्स बाब हे चवथे टर्म आज ह्या कुंतोळी मतदारसंघात सेवा दितात आनी मुख्य जमेची बाजू कितें खबर आसा लीडर तोच आसता केन्नाच जर डिलरशिपीचे काम करना आनी लीडर तोच आसता जो तेजे लोक जे फॉलोअर्स आसतात पळय ते तेजे मोठे करतात तो ह्या पक्षान गेलो तो स्वतंत्र रावन तेणे आज लिडरशिपीची क्वालिटी कितें आसा पळय ती आज प्रूव्ह केली आसा आनी कितेंच जर अवलंबून जर आसा जाल्यार तुमी ताका स्वतंत्र उमेदवार म्हणून सुद्धा निवडून दवरले आसात याची पुरावा यादव आसा की कुंतोळ मतदारसंघात भितर जर एक चेहरो जर आसा जाल्यार तो अलेक्स बाबाचो चेहरो जावन आसा तो सदांच लोकांच्या सेवे खातीर विठोर पुदस सर्वीस दिता ही तेजी खासियत जावन आसा आनी म्हणूनच हांव म्हणटलो की मनशाक जेन्ना मनभावना आसता माणुसकी जेन्ना आसा तो फुडारी तो आमदार तो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जो आसा तो बरीचशी कामां करपा खातीर आज सातत्यान आज कार्य करीत आसता उलोवपी खूब आसात पूण हांव म्हजे दोन शब्द आठवते घेत आसतना हांव इतलेंच म्हणटलो हांवें ताका सांगिल्लें आसा आनी कुंतोळीच्या म्हाका प्रत्येक विलेज पंचायतीक हांवें भेटूय दिल्ली आसा प्रत्येक सरपंच पंच सदस्य जिल्हा पंचायत मेंबरा कडेन आनी ग्रामस्थां कडेन हांवें इंटरॅक्शन केलें केन्नाच राजकारणा भितर विरोधक समर्थक असतात पण ताची कुवत आसपाक जाय ते काम करपाक आनी अलेक्स बाबान हांवें एक पळयलेलें आसा की हे करूं नाका तेजें काम करूं नाका अशें तेजें म्हणणें केन्नाच ना शेवट तो काम जें करता पळय ते तेजे स्वताचे कुटुंबाचे एका सदस्याचे करना किंवा तेजे घर करपा खातीर करना तो ह्या कुंतोळीचे मतदारसंघाचे आनी गोंयचे आज नांव उमेद करपा खातीर तो काम करता आनी अशे तरेचे लोक जे आसात पळय ते राजकारणांत सदांच आसप हें फिटनेस महत्वाचें आसा ती सदांच तुमची साथ अलेक्स रेजिनाल्डा फाटल्यान आसतली अशी म्हाकाय दिसता आनी तुमी हें उतर वारून धरतले अशें मानता आनी हांव हांगा सांगता सगळ्यांक देव बरें करूं सगळ्यांक नवे वर्साची उमेद करूं सर्वांचं देव बरें करूं श्री गौरी ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर स्पोर्ट्स विद्या संस्थेमध्ये पावले असत डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी ऑनरेबल एमएलए फॉर बिशोली कॉन्स्टिट्युएन्सी तसेच श्री प्रेमानंद शेख ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर माय कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका आदार आदार लागेल गोंय एमएलए मातशें योगा दिवं म्हाका समस्या लागेल पायनंदा लागेल तसंच म्हाका ऑर्डर पेमेंट लागेल श्री प्रेमानंद शेख फुलांचो पुरो देवन आमच्या मतीं योगा दिवपाक आनी म्हाका आदार आदार लागेल डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी फुलांचो पुरो देवन योगा दिवपाक आनी एकदा व्हडल्या कार्यावळीसाठी
अंशपती असत वयसन आले सरपंच काबलसिर पंचायतीचे मागता फुल उतर उलोवपाक पब्लिक वास सगळ्यांनी सुरुवात केली ताले वंदे करूचा सगळ्यांक मागीर वचो येवकार आनी हॅपी न्यू इयर रविकांत सांगता फकत 500 रुपया आयज स्कूल उमेद भोगता इतले जाण आमचे मदें व्हडले व्हडले वरिश्ठ लिडर सगळ्यांची नांवां घेतना कित्याक टायम जातलो पूण आयज पळोवपाक दिसता रविकांताची बर्थडे पूण बर्थडे न्हू पॉलिटिक्स म्हणल्यार तो सदांच म्हाका सांगता जेन्ना हांव पॉलिटिकल थोडो भितर सरलो लास्ट टायम 5 वर्सां जेन्ना रेजिनाल्ड बाब आनी हांव असेंब्लीक एक असेंब्ली चुकूंक ना फाटली पावत जाता हे टायमार शिकून हांवें तेजे सांगता 5 वर्सां ऑलमोस्ट एवरी डे काडल्या म्हाका खूब सांगपाक खुशी दिसता कित्याक हांवें आयज हांव सरपंच जाला वेवस्थीत म्हाका काम करपाक जायती नॉलेज मेळ्ळ्या आनी आयज हांव सदांच म्हणटा म्हजो पॉलिटिकल गुरू म्हणल्यार रेजिनाल्ड ताका हांव तितलो पयलो वळखो नासलो पण जेन्ना तो असेंब्लीक उलयतालो तेन्ना खूब उमेद भोगताली कित्याक जे पर्यंत तो आपले स्टडी करून तो असेंब्लीत प्रश्न मांडटालो जेन्ना तो ऑपोजिशन आसता तेन्ना तुजें काम आसता प्रश्न मांडप जेन्ना तो रुलींग आसता तुजें काम आसता उतर दिवप आनी तेन्ना आमी बरे इश्ट जाले आनी म्हज्यान आयज सांगूंक जाता रेजिनाल्डाची काम करपाची पद्दत म्हणल्यार एक वेगळीच पॉलिटिक्सांत क्रिटिसिजम जायते येता पूण जेन्ना तुजो टायम येता परफॉर्म करपाचो तेन्ना लोकांक शेकी गमता कितलें काम आंगड आसता ते कित्याक हांव सांगता एज अ सरपंच एक फायल घेवन भोंवपाक म्हाका इतलो टायम लागता आनी हांव नको रेजिनाल्डाक लास्टच्या टर्म म्हणल्यार तो कितलो भोंवला कितलो मांड्यो PWD कितल्या ऑफिसान भोंवला आयज कितले ऑफिसर म्हाका वळखतात बिकॉज ऑफ रेजिनाल्ड एंड आय कॅन टेल यू दॅट रेजिनाल्ड being in the opposition before and now supporting the government, he is doing the work the same way. But today I can say I'm very happy when he told me that virtual inauguration asa the Reginald I म्हटले कितले कोटी रे कितले कोटी हांवें म्हणले 1 2 भरपूर म्हाका सांगूंक नाका पूण जेन्ना आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी ताचे मिनिस्टर आयज ताका तेंको दितात एंड टुडे कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी हॅव रिपोज फेथ इन हिम म्हाका उगडास जाता जेन्ना तुमकां सगळें उगडास करता लास्ट इलेक्शनाक कसले गडबड जाले ते उगडास जाता रेजिनाल्ड खंय गेलो खंय भायर सरलो खंय भितर सरलो सगळे म्हणटात हांव सांगता म्हाका कांय खबर आसना म्हाका तेजे कडेन कांय सांगूना पूण जेन्ना तुजें मन बरें आसता लोकांक आदार करूंक सेवा करूंक जेन्ना तुका दिसता लोकांची सेवा करूंक तूं खंय तरी वचून कशें तरी जिखतलो जाल्यार आयज ताणें दाखोवन दिलें आसा आनी हांव एक फावट तुमकां म्हणटा ताका तुवें ताळयो मारूंक जाय कित्याक जितले फावटी तो म्हणटा देव बरो आसा दिवपाची गरज ना लोक म्हाका वोट मारतलो कित्याक ताची लायफ ताणें फॅमिलीक दिवंक ना कित्याक हांव ताका वळखता प्रमाणे ताजो फोन 24 hours हांव ताका आयजी सांगता तुज्या बराबर हांव आसा पूण म्हज्या 30% देखून कंप्लीट करूंक जायना कित्याक एक फावट फोन घेवपाक वाज येता पूण रेजिनाल्ड तो न्हिदलो आसतना देखून फोन काडटा आसतना तो भोंवून आतां न्हिदो आसा म्हण सारकी जालें पूण ताका एक्चुअली निदान आसता हांव थोडें कितें सांगता टुडे मेनी ऑफ अस वी विश टू बी अ पॉलिटिशियन टुडे वी ऑल विश टू डू समथिंग बट इट टेक्स अ लॉट ऑफ करेज गट्स कमिटमेंट एंड मोस्ट इम्पॉर्टंटली इज ऑनेस्टी आयज रेजिनाल्डाक हांव पळयलां आपली कसली कामां घेवन तो वचोंक ना
पूण लोकांची कामां घेवन तो आयज सगळे डिपार्टमेंट भोंवता. देखून हांव आयज म्हाका हांगा आपयलो रुद्रान सांगली आनी तुमची तेजेर विश्वास दवरलो आनी हांव जाणा आनी आय कॅन टेल यू मार्क माय वर्ड, Reginald is not ambitious to become a minister, or he is not desire, yes, asa, but he is not in a competition. But I can tell you, in 2027, God has plans, and you will be blessed, and we all will be blessed with something bigger than this. Once again, I thank everybody, and have a wonderful evening. Thank you. The Barigoy Public Sivas, Sarpanch of Kavalsinga. Okay. We acknowledge the presence of Ms. Excellent D'Souza in our midst. Mr. Shoki Escudero, both branches of Kuturi Panchayat, Mrs. Jasmila Pairao, Deputy Sarpanch, Francis Xavier, Panch member, Kuturi Panchayat, Rosie Paez, Milagris Rodriguez, Panch members, Kuturi Panchayat, Shoki Raya Panchayat, Judas Brothers, Panch member Raya Panchayat, Elvis, Panch member Kamuli Panchayat, by Babita and Bhaskaran, Domain Councilor MMC Margaon, जी आमच्या वॉर्डात पडतात कुटुंबाच्या हांगा सगळ्यांक आमच्या मध्ये लोक म्हाका सगळ्यांक ताका गाडी मारून आमच्या मध्ये येवपाक दितो. आता आमकां डॉक्टर शेट्टी लागीं आमकां उर्बा हाडपाक ही स्माइल स्पीक्स वॉल्यूम्स. सो म्हाका वॉर्डान आसोन गाडी मारपाक बिकॉज ही सगळे एवरीथिंग इज स्माइल. थँक यू. गुड इव्हनिंग सगळ्यांक. आजच्या हांगा तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आज कितलेशेच प्रोजेक्ट आनी फाउंडेशन स्टोन आसा आनी आतां इनॉग्रेशनाक म्हज्या बरोबर आसात आमचे सगळे मंत्री, WRA मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर, टुरिझम मिनिस्टर रोहन गवते सर, लॉ मिनिस्टर अलेक्स सिकेरे सर, आमचे आर्ट अँड कल्चर आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर गोविंद गावडे सर, आमचे DGP अलोक कुमार, म्हजे कलीग मायाचे MLA देवेंद्र शेठ, आमचे MLA अंतोल वास, उपस्थितार असलेले सगळे ऑफिसर्स, सरपंच, पंच, ZP मेंबर्स आणि सगळे वेल विशर्स आणि सगळे आमच्या रेजिनाल्ड बाबाचे सपोर्टर. म्हाका ऍक्च्युली हांव आयता जाल्यार म्हाका उलय उठला. हांव तुमकां एक धाकटीशी गोश्ट सांगता. 10 वर्सां पयलीं हांव आमदार नासलो तेन्ना पॉलिटिक्साक येतलो तो विचारूच नाशिल्लो. 2014 तेन्ना रेजी नॉर्थ गोवा PDAचो चेअरमॅन आशिल्लो आनी म्हणजे तेन्ना एक हॉस्पिटल आसलें, दुसरें हॉस्पिटल बांदपाक प्लॅन घातलेलो. सो हांव तेन्ना तशें आसा आतां प्लॅन घातलेलो चेअरमॅनाक मेळपाक जाय न्ही, प्लॅन पास जावपाक जाय जाल्यार हांव ताच्या कॅबिनान गेलो आनी तो पेपर वाचता. म्हाका याद आसा तो हांवें कित्याक आयला कोण तो अमको अमको कित्याक आयला तो असो प्लॅन आसा. सो जालें म्हणपाक लागलो. हांव तरी रावलो. तुमकां कित्याक रावला तूं भितर आमकां तो प्लॅन पास जावपाक जाय न्ही. जालें न्ही म्हणपाक लागलो. आनी काय ना म्हणपाक उलोवपाक जाय. सो दीस वॉज इन वे बॅक इन 2014. हांव कित्याक सांगता जो असो पॉलिटिशियन की तें म्हाका खंय विचारूंक ना, तें म्हाका फक्त दोतोर खंयचो खंय हॉस्पिटल घातले ते. आनी तुमकां हांव ठामपणे सांगता तेन्नाच्यान हांव ताका मोगान पडलो. आनी मागीर कोविडान एक इन्सिडंट जालो. कोविडान देर वॉज शॉर्टेज ऑफ बॅड्स आशिल्ले आनी रेजिनाल्ड तेन्ना तो आमदार, हांव तेन्ना आमदार हॉस्पिटल ओनर. आनी आमच्या नॉर्थाक थोड्या हॉस्पिटलांनी कितें करताले तेन्ना आमकां गव्हर्मेंटान रूल घातलेलो 15% बॅड कोविडाक दिवपाचे. सो हांव एक इशू कर म्हटलो पळय म्हटलो असो असो आसा. ताणी बरो आयकलो तो आनी हांव म्हटलें यू हॅव टू डू लायक दीस. 10 मिनटांनी ताणी व्हिडिओ रिलीज केलो. हांव तो कोणाचेर रिलीज केलो, कितें रिलीज केलें हें सांगना. बट अ पॉलिटिशियन जो वर्कराचो सुद्दां आयकलो तो मनीस पूण एक लोकांच्या इशू खातीर ताणी इगुळे व्हेरी वेल सेड हो आपूण इशू करना. आनी हांव तेन्ना MLA न्ही आनी म्हजो तेणी ना आयकलें म्हणून हांव थंय मिडियाचेर वतलो. म्हाका फक्त
कल्चर असली लोकांक मेळ मेळनासले. सो हांव तुका इतलेंच सांगूंक शकता की रेजी बरोबर जे हांव लास्ट 3 वर्सां काम करता तो आतां चेअरमॅन आसा आयडीसीचो आनी आमच्या नाटकाचो इंडस्ट्रियल इस्टेटीचो कितलीशीच वर्सां इश्यू पेंडींग आशिल्लो. फक्त रोड जाल्ले, ते लायट जावन नाशिल्ली, उदक जावन नाशिल्लो. तुम्ही जर आज नाटकाचो इंडस्ट्रियल वचून पळयत असले रस्ते वायडनींग जाला, 20 मीटर केलाय, लाईट केला, उदक केला आणि इतले करून मी उतरले 98 प्लॉट असा 20 प्लॉट त्यांनी अलॉटही केला आणि येताना शुक्रारा 10 तारखेक सांजे 3:30 मिटींग दवरल्या सगळ्या प्लॉट ओनरांची. तर कित्याक तांच्यांनी बेगीन प्लॉट सुरू करून ते इंडस्ट्री करपाचे. हांव तुमकां सगळो बॅकग्राऊंड कित्याक सांगलें, तो असं काम करता, तो फुडलो मनीस कोण, तो आमदार की न्हू, तो आपल्या मतदारसंघातलो की न्ही. हांव त्याच्या मतदारसंघातलो ना, दोस्ती ना, वांगडा केन्ना मेळोंक ना, कांयच ना, अशी काम करता. सो यू आर व्हेरी लकी तुमकां असो एक लिडर मेळ्ळा जो तुमची कॉन्स्टिट्युन्सीचोच विचार करना तर फूल गोंयाचो विचार करता. एक सादांतल्या साद्या सामाजीक मनशाचो विचार करता. कोविड आपल्याक इश्यू आसलो, साध्या लोकांक बेड गावनाशिल्ले, वतात ती हॉस्पिटल डिनाय करताली, प्रायवेट सगळी करताली, डिनाय करताली. गव्हर्नमेंट टू फोर्स बट रेजिस्ट्यूड बाय दॅट. सो आणि आज जर त्यांनी इतले प्रोजेक्ट हाडला तुमच्या मदत अशा उलयतना त्याचे सदैव त्याचे सरळ आसता उलोवप. तो फाटी फुडें पळयना, तो आपूण रुलिंगान आसा, ऑपोजिशनान आसून पळयना आणि होच लिडर आपल्या मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट करूं शकता. जो असो लिडर आसा की तो खुबशे मोठे कितें आसता, एकदा पॉलिटिक्सान साहजिकच आसा सगळ्यांक मंत्री जाय तांचे दिसता व्हडली खुर्च्यांनी जावपाकूच जाय, कामां जावपाक जाय. पण राजी कितें म्हणटा, म्हाका तो सदांच सांगता आमी जुनियर आसा, स्टार्टींग तुमकां पयलो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट आतां हे इम्पॉर्टंट उरता, लोक डिसायड करतले. सो हांव तुमकां इतलेंच एश्युअर करता की तुमी रायट पर्सन निवडून हाडा, ताच्या फाटल्यान रावात. डेफिनेटली तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो ब्रायट फ्युचर आसा एंड आय विश रेजी ऑल द बेस्ट. डू व्हेरी गुड. Dr. Chandrakant Shekhi. He is the chairman of Goa Information and Technology Development Corporation, Government of Goa. आता तुमच्या मध्ये येतात दोन कुशलकाय होते उलोवपाक. मिस्टर प्रेमेंद्र शेख, MLA ऑफ माय कॉन्स्टिट्युएन्सी, तसोच चेअरमॅन गोवा हॉर्टिकल्चर. ताले आनी काय लोकांक घेवन गुड इवनिंग टू वन एंड ऑल. आमगेलो सिनियर कलीग बाबा अलेक्स रेजिनाल्ड आमच्याले आयज जायत्या प्रोजेक्टाचे वर्च्युअल इनॉग्रेशन जालें आनी ह्या खरे व्यासपीठाचेर उपस्थित जाल्ले सगळे मान्यवर, तशेंच समोर बसलेले सगळे मान्यवर आनी मोठ्या संख्येन उपस्थित रेजिनाल्ड बाबाचे सगळे सपोर्टर्स भावानो भयणांनो. रेजिनाल्ड बाबाची आनी आमची वळख गेली 15 वर्सां पयलींची. माय एल्डर ब्रदर श्री अनंत शेख and रेजिनाल्ड बाब हे दोगूय जाण बरे फ्रेंड आनी तेज्या पासून आमची वळख जाली. वी आर इन द सेम सर्विसीस. ही इज ऑल्सो फार्मर, आय एम ऑल्सो member of farming association and I am also having the agencies which are utilized for the farming activities. So in that manner we were most connected. हांव जेन्ना म्हज्या भावा बरोबर ताच्या लागीं येयलो तेन्ना ही आस्किंग अबाउट माय नेम ऑफ my brother, elder brother, who was the ex-speaker of Goa Assembly, Sri Anant Shet, late Anant Shet. त्याच्या बरोबर येयले तेन्ना तेजी जे घरा कडेन जे एनवायरमेंट पळयलें तेन्ना आय वॉज मोस्ट एसोसिएटेड आनी क्लोजली एसोसिएटेड जालो. कित्याक तेजे कडेन जे फार्मिंग इक्विपमेंट्स आसले, हार्वेस्टिंग मशीन्स, ट्रॅक्टर्स, विडिंग मशीन्स सगळें पळयल्या उपरांत I was very much impressed कि एक पॉलिटिकल लीडर असो लोकां बरोबर कनेक्टेड आसा.
आणि लोकांच्या गरजांक पावता म्हणजे त्याच्या कडेन कितें ना अशें ना हेल्पलेस म्हणून सांग शकना रातची जर कोणाक फोन केलो एम्ब्युलन्स धाडटा जे जे गोष्टी त्याच्या कडेन जायो इन द सर्वीस ऑफ पब्लीक ते सगळे त्याच्या कडेन आसा आणि अशेच तरेचे विचार these are the thoughts I learned from him. I adopted him as a mentor not only in the field of agriculture but also in the field of politics. I am the first time MLA. Although I learned from my brother many things how to work for the society, but the real mentor is my friend Alex Zaritan. आज केळी कशे भाशेन लोकांकडे कॉन्टॅक्ट दवरलेले आसा लोकांची कामां करपाची जी स्टायल ऑफ वर्किंग जी आसा ती खरोखरच म्हाका खूब आवडलेली आसा आणि आय एम फॉलोविंग द पाथ ऑफ अलेक्स झरिटन रोमन्स because the way he is working for the public it is a great time he is spending for the public. I wish him a lot of success and I project is inaugurating आज लोकांक खातीर एक कोटारीम या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकां खातीर जे पब्लीक रिलेटेड प्रोजेक्ट आसा ते आयज त्यांनी इनॉग्रेट केले एका लागून तेच्या हांव बऱ्या कारणांसून एका अभिनंदन करता तशें लोकां कडेन मागता अशा तरेचे लिडर जे समाजा खातीर 24 hours काम करता अशा लिडर्सांक खंयच दिवपाची गरज ना आयज त्यांच्या सारखे जर लिडर असले जाल्यार लोक सुद्धा हॅपीली कॅन सर्वाइव इन दिस कॉन्स्टिट्युएन्सी. I once again congratulate you all also and thank Rajnar for inviting me here. Thank you very much. आमचे एमएलए म्हणतात काळजाचा अवलंबी काळजांचा तो आणि तेवढे काळज पाहिजे कॉम्प्लिमेंटला सेकंड एमएलए we acknowledge the presence of Sunita Paradkar, Councillor MMC, तसेच जासिंता महाशंकर बाया आता सगळ्यांनी आम्ही आमच्या मध्ये योगदान देऊया. We also acknowledge the presence of the media personnel from Prit, Goa News Hub, PTI, Press Trust of India, Jagrut Goa, Goan Reporter, and Unique Goa. These are the guys who bring the news for us. So I think they deserve a huge round of applause. Thank you so much, gentlemen. Now it is time to listen to the wonderful voice of Shri Rohan County, Honorable Minister of Tourism. Please welcome him once again with a big round of applause. A very good evening to all of you. आमचं मित्र रंजना लॉरेन्स ज्या सगळे इनॉग्रेट होईल त्या कार्यक्रमात राष्ट्रीय उपस्थित आमचे ज्येष्ठ वॉटर रिसोर्सेस मंत्री सुभाष शिरोडकर तसेच एन्व्हायरमेंट मिनिस्टर बालाजी सिंगे आमचे बरे मित्र मिनिस्टर फॉर स्पोर्ट्स गोविंद गावडे तसेच चेअरमॅन आयडीचे डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी बांबोली स्टेट आम्हाला उपस्थित डीपी तसेच आमचा एमएलए अंतन वाल उपस्थित आमचा सरपंच अलेक्स काबुलचे सरपंच डिक्सन आम्हाला उपस्थित सगळे डिपार्टमेंटचे ऑफिशियल्स ग्रामस्थ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पत्रकार भावांनी बघितलं सगळ्यांनी आपापले विचार मांडले त्याचे स्पीचेस पुढे होतात एकाने तेच म्हणत तिथे उघडले का एक म्हणल्यार रेग्युलर आमदार असा आणि हेवीवेट असा दोन्ही योजना हेवीवेट एक आमच्या वतीत वजन आज दुसऱ्या असताना काम करून घेता असताना वजन झालेलं 2012 ज्यांना आलं इलेक्ट्रिक स्पोर्ट टर्म थर्ड टर्म 2012 ज्यांना आले त्याच्या पहिली जी कारकीर्द असलेली
तातूंत एग्रीकल्चर आनी हार्वेस्टिंग मशीन्स was a new modern equipment and technology that was being adopted in the rural farming. Machines मेळना आशिल्ली, agriculture department was just creating the infrastructure. आणि त्या टायमार रेजिमेंटाची मशिनां भरपूर आसताली. आमी तेन्ना भावी पॉलिटिशियन्स आणि रेजिमेंट तेन्ना एस्टॅब्लिश करतलो आमदार. पण रेजिमेंटाक फोन मारलो म्हणल्यार मातशें मशीन दिलें म्हाका. कितली जायना जालो चार जावपाना जालो एक दिता टायमार आनी एक दिता म्हणजे 3 हांवें मशीन धाडलें. दुसरे दीस आसता हो मशीन काडपाक कोणी पावला म्हणजे कितें जालें ना जालो सारको कोण हेवी वेट पॉलिटिशियनाक फोन मारला. ताणें सांगला 2 वरां मशीन काड. मागीर रेजी म्हणलें तूं लिडर कोण सांगता तूं काडटा काय म्हणलें हय सोड तो जाय. And from there, the farming community which we started in my own constituency, I can give a lot of contribution of regional which came there. We were just creating this infrastructures for our farming community. शेती वाढत गेले आणि त्यांना 50 मेंबर आशिल्ले जाल्यार आज आमच्या कोरूच्या मतदारसंघात 1,500च्या वयर शेतकरी झाले. तातूंतल्यान सुरवात करता आसतना रेजिमेंटान खंय करून दिली तें विसरून जायना. फायली घेऊन भोंवप डेव्हलपमेंट करप सगळें करून घेता आसतना आज सोशल मिडिया खातीर प्रश्न खूब येतात. I always believe that it is a saying कि a leader is someone who takes decisions. Sometimes the decisions get questioned by somebody who is either the opposition or not his well-wisher. ज्या मनशाचो well-wisher आसता बरो मागपी आसता आणि ज्या मनशाचे विश्वास असता तो प्रश्न केन्ना विचारना. तो म्हणटा की ज्या मनशान डिसिजन घेतले आपल्या लिडरान ते सारकेच आसतले हे विश्वास घेवन फुडें वता. ज्याका कृती करपाची आसता तो भरिल्ले प्रश्न घालपाक सुरवात करता. And social media is become such a forum that anybody and everybody having a smartphone can try to be an influencer or somebody who would want to make a message viral. या लास्ट 10 दिसांनी पहिला गोवा टुरिझम काबार गोवा म्हणून कितें ऐकला आम्ही आता उलोवंक लागतले विथ द डेटा विच वी हॅव. अभिमानान सांगू शकता की एज फार एज फिगर्स आर कन्सर्न्ड वी हॅव सरपास लास्ट इयर्स फिगर्स इन टर्म्स ऑफ डोमेस्टिक एंड इंटरनॅशनल फुटफॉल. सो जो कोण उलोवन गेले पेड इन्फ्लुएन्सर्स तांकां जबाबूच आमची पीआर टीम दितली म्हणून वी हॅव स्टार्टेड आवर कॅम्पेन विच विल स्टार्ट व्हेरी सून. पूण सांगपाचें म्हणल्यार इन्फ्लुएन्स करपाक इन्फ्लुएन्सर खंयच्यानूय येतले हांगा फुकट जेवण सोदतले आनी फुकट जेवण मेळना गोंयचें नांव बदनाम करतले जाल्यार आमी हाजे कडेन फोटो घेवपाना. त्याच टायमार जेन्ना एक आमदार काम करता ताची तोखणाय करपाची पडटा नाजाल्यार तोखणाय करना जाल्यार क्रिटिसायज करता जाल्यार एक बरो पॉयंट घेवन क्रिटिसायज करपाक जाय. बाब रेजिमेंटाच्या 4th टर्मान हांवें एक पळयला when it comes to development there is no staying back. When it comes to Kulkarkar there is no lying back. तो ज्या तरेन वता एकदा we have learned a lot from him and we also started moving as a new analyst. आज तो उदक, इलेक्ट्रिसिटी, रस्ते, रोड, हेल्थ, टुरिझम शेवटी आम्ही गोंय ल्हान आनी आमी गोंयकार एकामेकाक सांबाळले जाल्यार सेन्स ऑफ कम्युनिटी बिल्डिंग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट एंड सेल्फ बिल्डिंग. ताज्या खातीर आपल्यो सुविधा आमकां कितें जाय आसता आतां लायट उदक गार्बेज सिवरेज हे टायमार सगळें आसा बरें आसा जाल्यार आवर बेसिक्स आर प्रॉपर. आमी नवे नवे इनिशिएटीव घेतात आनी एक फायबर म्हणजे इंटरनेट कनेक्टिविटी टू हाऊस होल्ड हें करता जाल्यार घरान आमी इंटरनेट एज अ रायट टू इंटरनेट मेळटलें कित्याक इंटरनेट इज ऑल्सो बिकम अ फंडामेंटल रिक्वायरमेंट ऑफ एवरीबडी. तो भुरगो जावं जाणटो जावं होमस्टे पॉलिसी काढली जी कुलकर्णी जावन ऑल द रुरल बँक ऑफ गोवा वी हॅव स्टार्टेड which is to strengthen women empowerment.
आणि मुख्यमंत्र्यांक घेऊन आम्ही डबल दिलेला उपयोग करून भारतीय जनता पार्टी इज डुईंग लॉट ऑफ इनिशिएटिव्ह टू एन्श्युअर दॅट गोंयांत जे जाय ते फुडें व्हरपाक आमचो मॅक्सिमम प्रयत्न आसा. In democracy, every ruling will have opposition, and every voice has to be heard in assembly or outside. And त्याच्यानंतर वेगवेगळे फोरम जेन्ना येतात, वेगवेगळे विचार येतात, तेन्ना म्हाका दिसता आमी सदांच रेजिनल बरोबर we need to ensure that the all-round development of Kutturi takes place in the manner he has trained with his sarpanchas, his LP members to the requirement of the wishes of the people of Kutturi. Kutturiचे म्हजो सोयरो आसा, कवट्याची फार्मर्स कुर्तरची म्हजो आमचो सेम घरांतले आमी कवटे. And I have been coming here for a number of years. When I come here and I see the place, every time I find things better in terms of things which have been going. At the same time, the identity is there. Asa तशेंच culturally they are right. आणि हे समज आमी गोंयकार सांबाळले जाल्यार I think everyone has to play a role. Development, infrastructure हे जायत आसतले. पूण एक मनशाचे विश्वास जो बाबा ऑपोजिशन आसतना 12 ते 17 हांव विजय हो रेजिनाल्ड आनी नरेश सावंत 4 जाणांनी वी शूड टेक अप वेरियस इश्यूज. आनी जशें डिक्सनान म्हणलें, when you are in the opposition you have to take your issues, people's issues, and ensure that the government finds a way out for it. And when you are with the government or you are in the government, you are supposed to deliver. एकदा अशें आसता, म्हाका एकदा वचून फोन येता, सर म्हणलें असेंब्ली आयला हो विशय तूं काडा म्हणटा. अरे म्हणटा हांव विशय काडूंक शकना, डिलिव्हरी करता म्हाका विशय दी, वी विल फायंड अ सोल्युशन टू इट. आनी मुख्यमंत्र्याकडे वळून तोडगे काडटा. But these sometimes are not heard by the people, seen by the people. So sometimes it is a challenge for every government to showcase its product rightly, and it's easy for opposition to take the questions and take it to the media कि हानी rightly why are the issues काढले नाही. But शेवटी opposition ruling, everyone has a role to play, and this role only strengthens the Goan democracy in terms of the development of Goa and the all-round development of Goa. आजच्या दिवसात ह्युमरसली डिक्सनान म्हणलें हॅपी बर्थडे म्हणून. हांवें म्हणून मोबायल करता म्हणजे आजून 5 ऑक्टोबर वाटेर येता आसतना विचारलें डिक्सनाचो रेजिनाल्डाचो बर्थडे काय म्हणून. ना, आमी रेजिनाल्डाच्या भुरग्यांचो बर्थडे म्हणत ना. मागीर रेजिनाल्ड कोणाक बर्थडे ना इतलें इनोव्हेशन कित्याक करता. मोस्ट ऑफ द पॉलिटिशियन्स नॉर्मली डू देयर इनोव्हेशन ऑन देयर बर्थडे. हांवें 2012 ट्राय केलें बर्थडे दिसा करपाक. अशी दृश्ट लागली की थोडे प्रोजेक्ट खूप वर्सां लागले चालू जावपाक, फातर घालूं न्ही. ताज्या मागीर चिंतलें हांवें बर्थडेच्या पयलीं कितें आसा तें करून काडपाचें, दृश्ट तेन्ना लागली आनी बर्थडे लोकांक घेवन बरें एन्जॉय करुया म्हणून. आनी ताची रेग्युलर टॅक्स केला ते इनोव्हेशन वायड्यान दवरला आनी बर्थडे इतको उलटे केला. हांव बर्थडे पयलीं करता, हाजो बर्थडे जालो आनी बर्थडे जावन करता, नव्या वर्साक करता, to ensure that it is giving a good message as the 2025 comes. So as I take this opportunity to wish all of you a happy new year 2025 and देवाकडे मागता की हे वर्ष तुमचं सगळ्यांत बरं वर्ष म्हणून असेच तुम्ही रेजिनाल्डाबरोबर राहून रेजिनाल्डाचे हात घट करून मोठा दगा न करता आणि कामां ताच्या चड करून घेवन उत्तरेचे ऑलराउंड डेव्हलपमेंटाक पूर्ण जर तुम्ही ताका तेंको दिता अशी आशा बाळगिता आनी मागीर दोन दिसा सोबतच देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोविंद. Shri Gopal Kaunji, Honorable Minister for Tourism. आता तुमच्या मुखार येता एक बरो सिनियर एक्सपिरियन्स मिनिस्टर, तो वेगवेगळ्या सरकारात आसलो आनी वेगवेगळे ताका मिनिस्टर्स मेळिल्ले. आता ह्या समयात आमच्या सरकारांत इज करंटली द मिनिस्टर फॉर WRD. प्लीज वेलकम श्री सुभाष शिरोडकर, सिनियर मोस्ट मेंबर at the moment. What is our only Sushma Shulkar? या सोबीत अशा दिसतात मुलीबरोबर स्टेजवर सहभागी झाले. म्हणजे ही स्वामी रोहन रावते जेन्ना आमचा टुरिझम मिनिस्टर
म्हणजे दुसरी बापरे गोविंद गावडे जे पोस्ट मिनिस्टर म्हणजे हीच बापरे अलेक्स सिक्रेरा जे म्हणजे पॉवर सॉरी लॉ डिपार्टमेंट सॉरी लॉ मिनिस्टर माननीय आमदार डॉक्टर शेट्टी श्री प्रेमंद शेट्टी त्याबरोबरच बाबा त्यांचा निवास आणि आमची लॉ अँड ऑर्डर गोंयांत सांबाळपी जेणे हालींच ताबो घेतला आसा गोंयचे DIG म्हणून IGP म्हणून ते मातशे अरुण कुमार तशें मागीर सुनीता सावंत मुखार बशिल्ले ऑफिसर CM येता आनी म्हणून प्रोटोकॉला खातीर मुखार गेल्ले आसा तुमच्या सगळ्यांचो मोगाचो तुमच्या सगळ्यांचो जागाडीचो वापसे रेजिनल आनी म्हजी इश्ट सादारणशी म्हटल्यार 4 टर्माची 5 ते 20 वर्सां त्याची पहिली अशी ओळख आशिल्ली तशी कित्याक शिरोडे आनी कुट्टोळी किंवा म्हाका हे चड पयस न्ही पयलीं तेंपार 15 वर्सां जर जाय जाल्यार लोक येवकार पावताले आनी येवटे लोक आसात ते वरांत पावताले आनी 15 वर्सां काम बंद जाल्लें आसा पूण बरी आसता लोक येवट्याक येवपाचें काम करतात हे सेनापण जे आसा पयलीं ते सुभाष शिरोडकार आनी बाब रेजिनाल फाटल्या वर्सा सादर केल्ले आसात दुसरं राज्यात गीता उलोवपा जालें जर जाय आमकां सगळ्यांकच पयलीं दिशिल्लें की आज बर्थडे आमचो बाब रेजिनाल जाता आनी त्या वेळार मोबायलाचेर चोवपाचें व्हेरीफाय करपाचें विचारपाचें काम आमी केलें आनी लक्षांत येलें की आज बर्थडे ना म्हाका म्हणून दिसता की आज बर्थडे कसलो बर्थडे His birthday is of a development for the constituency of Kutturi. आणि म्हणून जानेवारी 25 या 2025 जानेवारीच्या 30 दिवसात आज जे माणसं सगळे गोंयकार भाव कुट्टोळीचे मानधनचे आणि सगळे मतदारसंघाचे भावाचे भरिल्ले असतात तितून ते काउन्सिलर्स असतात सरपंच असतात पंचायत मेंबर जिल्हा पंचायत मेंबर्स बिझनेसमॅन सोशल वर्कर्स आणि एरियाचे लोक हे सगळे गोंयकार भाव पूर्वीच असतात आवाशी म्हणून वर्रात गोंयकार विलास गोंयकार गिरीश गोंयकार फॉरेस्ट गोंयकार आणि आपल्या डेव्हलपमेंटा खातीर आपल्या गांवच्या डेव्हलपमेंटा खातीर आपल्या मतदारसंघाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर सदींच मुखार आशिल्लो गोंयकार तुमकां सगळ्यांक मना पासून आयकून ह्या वर्साची पयली दिता की हे वर्स 2025 हे खूब मोठ्या प्रमाणात डेव्हलपमेंट तुमकां आमकां सगळे घेवन येयले अशा प्रकारची आशा बाळगिता आणि मागता की जर एक कुटुंबात जर एक व्यक्ती जर एक इंडिव्हिज्युअल ह्या सरकारा कडल्यान जे सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या काळात काम करता तेजे वयल्यान सगळे प्रकारचा डेव्हलपमेंट जो आसा पळय हो तुमकां घडी जावचो तुमकां भाव जावचो अशा प्रकारची उमेद बाळगिता दिसता आमी गोंयकार खूब सामके लकी आमकां स्टेट फूड मेळ्ळो तेजे उपरांत जी सगळी सरकारां कडली ही सगळी सरकारां डेव्हलपमेंट करीत येयली आसात आनी मुस्लीम लोकांक विचारतलो बाब रिजनदार तुझे अंडरग्राउंड केबलिंग सगळें जालें काय म्हणून पण उरना थोडेशें पूण माय वर्क इज इन प्रोग्रेस 70 to 80 crores सँक्शन जाल्ले आसात आनी 2025 to 26 ह्या वर्सान आपण अंडरग्राउंड केबलिंग सगळें कंप्लीट करूं तेजो कितें तेजो मीन असो जाता की अंडरग्राउंड केबलिंग मुखारले वर्क पिरियड जेन्ना कंप्लीट जातले तेन्ना कुट्टोळी मतदारसंघात जे 200 किंवा 230 किंवा 240 ट्रान्सफॉर्मर आसात हे सगळे कनेक्ट जातले आणि तेजो सामार फायदो जो आसा पळय तो जनरल पब्लिकाक हांवें काल तुमच्या ऑफिसाची मिटींग घेतली सरपंचांनी 5 वर्सांची मिटींग घेतली आणि 6 म्हयन्या पयलींचो लायटीचो रिपोर्ट पळयलो कमीत कमी म्हयन्याक 100 वेळा लायट वयताली जेन्ना अंडरग्राउंड केबलिंग केलें गव्हर्नमेंटान 100 150 पयलीं काम करून घेतलें ह्या म्हयन्याक म्हणजे डिसेंबर म्हयन्याक जो रिपोर्ट म्हणजे आतां येयलो पयलीं ओन्ली 13 KVs म्हणजे 11 KV लायट ही 13 वेळा बंद जाली आणि 13 वेळा जाली पयलीं तुमच्या आनी मुख्यमंत्री आमचे सवय जाल्ले आसात सगळ्यांनी काही बंद तरी आमचो योगदान दिवचें हांवें म्हज्या 40 वर्सांच्या कारकिर्दीत
तुला न्ही मुख्यमंत्री हांवें म्हणजे 40 वर्सांच्या कारकिर्दीत गोंयचे सादारणशे 7 ते 8 मुख्यमंत्री पळयले राणे धरून ते आतां मेरेन आनी तुमकां सद्या एक डील प्रमाणे सांगता तुमचे 2 ते 3 मुख्यमंत्री तालुका जे आमचे आसा पळय बाब श्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे एक पॉझिटिव्ह माइंडसेट आशिल्ले मुख्यमंत्री गोंया पावलेले आसात आनी फाटल्या 5 वर्सां त्यांनी एकच टार्गेट घेवन ते टार्गेट म्हळ्यार गोंय हे स्वयंपूर्ण जावपाक जाय आनी स्वयंपूर्ण जावपाक जाय म्हळ्यार निमणे घरांनी आसा पळय त्या घरांनी सुद्दां डेव्हलपमेंट पावपाक जाय दुसरा तुम्ही सगळ्यांनी एक लक्षात घेवपाक जाय बाब रेजिनाल्ड आसा पळय ह्या सरकारचो तागी जावन आसा आमचे 33 सगळे जे आसात जे आसात कितें भितर बाब रेजिनाल्ड आसा पळय एक व्हडलें डिसिजन साधारण चळवळीचो आसा पळय घेतले की हे साडे पयलीं बी दिता पावले आनी त्याचे फळ जे आसा पळय ते कुट्टरकारेन आनी कुट्टरी मतदारसंघाच्या सगळ्या लोकांक मेळपाक जाय बाय वे ऑफ डेव्हलपमेंट आनी हे सरकार ते चिंता पळय 24/7 water, 24/7 power supply, good roads and clean roads and wide roads. त्याबरोबर आमका घरा भितर बिजली, घराच्या भायर बिजली, अशें करून जितले जितले म्हणून भरपणाचे पावल आसा ते घेवपा सोदून हे सरकार विचार करत आसा आनी ते लोकां कडेन पावोवपाचें हांव म्हणजे सगळे कुट्टरकार भाव भयणांक सांगूंक सोदता अशें जे दिसाक आमी जिखतात एमएलए म्हणून जे दिसाक भेटी जिखतात जे दिसाक पंच मेंबर जिखतात तेजे दुसरे दिसाक ते परत कामाक लागतात बिकॉज देर इज व्हेरी स्ट्रॉंग कॉम्पिटिशन बिटवीन दीस पीपल एखादी जनरल पब्लिका हे लक्षात येना पूण आमच्या भितर जेन्ना आमी गजाली करतात ते तुगेले ट्रेनिंग उदकाच्या नाला जायना तुज्या हेतून एज्युकेशन स्टेटस कसो आसा तुज्या हेतून हेल्थ स्टेटस कसो आसा अशें रितीन रिपोर्ट आसा पळय हे सगळे डिसिजन करपाक सांगितले आनी आय टेल यू that is what I have seen for the last so many years कि there is very strong competition between the MLAs, between the JP and Sarkarjas कि मुगे गावाला मुगे गावाच्या लोकांक आपण कशे बरोबर वापरपाक शकता आनी आय टेल यू हे गोंयकारांचें वोट पडलें आमी शेजारचे गांव पळयले जाल्यार कारवार आसली किंवा सावथगेट आसली अशें कितें युद्धमात जावपाची फकत आनी फकत उदरगती खातीर हे संस्था घडना आज तरी 1 तारखेक म्हाका केन्ना आपयलो म्हाका प्रकाश जोरी पयलींचो आमदार 2,500 लोकांची जमात आशिल्ली 2,500 लोकांची जमाती भितर प्रकाश जोरी दोनी माझे आमदार बरे आसो तर कोऑपरेटिव्ह सेक्टरांतल्यान लोकां कडेन उदरगत पावतली शेतकारां कडेन उदरगत पावतली हे पळोवपाक ऍक्टिविटी केली तुमचा आमदार सुद्धा आसा पयलीं एक बरो शेतकामती म्हज्या बरेचशा आमदारान सांगलें की तेका आमच्या गांवांत पावलो आसा आमच्या शिरोडे गांवांत आनी पंचवाडी गांवांत तुमी बाब रिजल्ट पावत येयला जेन्ना जेन्ना पिकाच्या शेतकारांक मशीन जाय बाब रिजल्ट आसा पळय ते उद्या उपर रावतात आनी 5 तारखेक पावयतात आमची नाच उतरां सोदीत आसता सगळे म्हणजे गोंयकार भावांक जेंका आमकां तुमकां सगळे बरेपण मेळिल्ले आसा आमच्या एखादी भुरगो जन्म आयलो जर जाय तारीच्या वॉट ब्युटिफूल गोंयकार जन्म आयलो म्हणून कित्याक ही कॅन से प्राउडली फॉर द नेक्स्ट 80 इयर्स हांव गोंयांत जाल्लो आपूण अमक्या वाड्याचेर रावता हे गोंयकारांचे वळपण जें आसा न्ही तें आमी सगळीं सादूर दवरपा खातीर आमचे कश्ट जे आसा तेंचे आमी मुखार व्हरपाक जाय म्हणजे राजकारण सोबत आसता माननीय मुख्यमंत्री आसा पळय तांणी ज्या पद्दतीन कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट आनी आमचे गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटाक सपोर्ट केलो आसा आमी सांगता की पंतप्रधान आमचे नरेंद्र मोदी जे आसा पळय तेणें आमकां 6 म्हयने पयलीं एक मेसेज धाडली की तुमच्या डिपार्टमेंटाक 2047 आमी तेन्ना हाडचे ना सुभाष चंद्र पॉलिटिक्स हाडचे ना आनी एखाद्या दोतोरी हाडचे ना पूण 2047 डब्ल्यूआयडी डिपार्टमेंटाचें काम कितें आसा उदक कितें लागतलें आज आमचे कडेन आमी 800 मिटर उदक करतात आजच्या गोंयांत आमकां पिवपाक 800 मिटर लागतात आमी ह्या विशयाचेर जेन्ना पंतप्रधानान आमचे उदक येयलें आमी स्टडी करपाक लागले चिंतपाक लागले इंजिनियर पासून अभ्यास केलो आनी लक्षांत कशें येयलें की आमकां डबल न्ही ट्रिपल उदकाची वाट करपाक जाय आशिल्ली आनी टेल यू
ज्या पद्धतीने धंदा डिपार्टमेंट त्यामध्ये शिरोडे असले कुटोरे असले टोटल मय असले ज्या पद्धतीने काम करतात आपण सांगतात आणि मुख्यमंत्र्याच्या आधारात की बाय 2047 आम्ही मुलं आपल्यापैकी जे वी आर गोइंग टू हॅव इन गोवा बाय 2027 काय मतलब बोल You say Goa is lacking. I would very frankly say, happy question. Why can we compare to other states? You have to also have in your mindset आमच्या कुशाचा मीटर happy question असा कोणी हरियाणी तयार करतात लक्षण घ्या. जरा हे पद्धतीने सरकार पाऊल मारता तुमचा आमदार मुका उमेदी मुका बोलला की या रीतीचा प्रोग्रेस डेव्हलपमेंट काढतात आहे म्हणून you have to always see and compare the neighboring areas. सामोदारीचा मुखार असतील देवळाच्या कारवारच्या मुखार असतील येऊनच्या बेळगावच्या मुखार असतील आणि आज आपण सांगतात सुभाष शिरोडकर या पब्लिकच्या समाजसेवेत काम करत असताना आय ऑलवेज थिंक अँड ऑलवेज गोय हे सोबीत गायचे युरोपात जसे देश असतात युरोपात जसे कंट्री असतात त्या पद्धतीचे गोयचे असा पहिली तर तुम्ही आम्ही गोयकारांनी सगळ्यांना युरोपात पोहोचतात. Thanks a lot. Jai Hind, Jai Bharat. Subhash Shirodkar, Honorable Minister for WRD, Water Resources Development. आणि ज्यांना बाबा सुभाष झालो त्यांनाच आमचं मालगुडा सीएम मिनिस्टर मासे मिस्टर फॉर पर्टिक्युलरली इम्पॉर्टन्स फॉर रिक्वेस्टिंग once again everyone please put your hands together now let's first to the honorable chief तर दुसरे लोक आमच्या मुख्यमंत्री आमच्या गावात तेवढा बरोबर आणि also the officially chief guest for this great event. आता आमचं कृतज्ञाचं तसंच उत्तरी मतदारसंघाच्या लोकांचं एक मोगाची निशाणी तेच पुढे आमचे सगळे पंचायती असतात त्यांच्या गावात आणि गो हांगासर एकठांय जाल्लो लोक तुमच्या सगळ्यांच्या गावात एक आमची मोगाची भेट कशी आमचे कुटुंबचे आदले डेप्युटी सरपंच आताचे 5 मेंबर मिस एक्सिना will present a bouquet of flowers to the honorable chief minister of Goa Dr. Pramod Sir. माता सुनांना एकदा वडल्याकडे जाऊन वडल्याकडे मला आम्ही आमच्या मुख्य मंडळाने एकदा आमच्या मध्ये एवढं तुम्ही आमच्या मनाची विषय कशी very welcome to you honorable chief minister of Goa. आम्ही आता तुम्ही राहता की आमचं एमएलए केला होतं काय वेळ पावशी हे आईच्या दिवसाच्या फुटसामान्य लोकांना आताच्या काळातले होणारे आमच्यामध्ये पूर्ण करतात मागता आमचं एमएलए श्री आदर्श रचना लोणसो आणि चेअरमन जीआयडीसी लोकांना आज खास करून गोयचे चीफ मिनिस्टर श्री प्रमोद बाब सावंत गोविंद गावडे प्रोटोकॉल नासता कित्याक पयलो बाब गोविंद येयला ताका लागून पयलीं थँक मान दिता मागीर बाब रोहन म्हाका चोयता बाब Subhash Shirodkar, Honorable Minister for WRD and Mother East and Amsa Shirodkar Sedari, Baba Rohan County, Mother East, Zaiga Assembly.